पयलीं तुमी मेन म्हटल्यार आप वांगडा आहले आतां रिजन जालें तो बॅक टू परत ना आप वांगडा हांव जॉयन जावंक ना म्हाका एक प्रपोजल येयल्लें की तूं आमच्या स्टेजीर चड हांवें एकदां त्या ल्हानशी मिटींग घेतली म्हाका परिणाम बरो दिसलो ना दुसरे एका तांकां सांगलो की म्हाजे कडेन जावचें ना जेन्ना ती नवीनच पार्टी जावचें ना म्हणल्यार तो प्रश्न बंद जालो 2012 उपरांत हांवें इलेक्शन लढवलें आनी हेज्या फुडें लढत त्यामुळे राजकारण सोंपलें म्हाज्या वतीन सोंपलें परत तुमकां खंयच्या दिसांना परत थिवी अथवा हळदोनाची तुमचो हळदोन जाले तुमी जाल्ले पयलीं थिवी जाल्ले परत खंय तरी राजकारणान विचार 1-2 न्हू परवरी हळदोणे थिवी 3 जी एरिया आसा ती 3 एरिया हांव काम केलें आनी आदी पासून थंयच काम केलें त्यामुळे माझे कार्यकर्ते खूप असतात लोकूय खूप असतात वोटरूय खूप असतात हांव स्वता ह्या सध्याच्या राजकारणात भितर पडपाक तयार 2027 कडेन कशें पळयतात तुमी 2027 कडेन जे आतां कितें आसा पळय हे सगळे कितें गोंयान उरतलो हो प्रश्न पडला गोंय ह्या 5 वर्सांत आनी कितले गोंय सोंपतले आनी कितली रानां काबार जातली आनी कितले जे दोंगर सपाटीकरण आसता हो प्रश्न आनी गोंयान प्रश्न कांयच ना आनी हे जितले तरेन आतां चल्ल्या ज्या स्पिडीन चल्ल्या 8 मिटर जे चल्लाय ही सगळी गोष्टी ज्यो गोंयान घडटा तितून गोंयकार खंय उरतले ते म्हाका चित्र दिसना काँग्रेस खंय तरी राज्यान परत परिवर्तन करू शकता अशें तुमकां दिसता जे आयचे तुमी म्हणटात की आयचे ही म्हापशेची परिस्थिती सांगता तुका आतां सबंद हिंदुस्थानान जे कितें चल्लां तेजे बद्दल हांव जास्त काय उलोवंक शकना कारण हांव राजकारणांत ना परंतु जे व्यक्ती आसा थोडे ते व्यक्तिनिश्ठ अशें राजकारण जाता जो पर्यंत मोदी आहा तो पर्यंत तेजें राजकारण करतले जो पर्यंत राहुल गांधी आहा तो पर्यंत राहुल गांधीचें राजकारण आतां तितून कोण वयर सरता कोण सकयल देंवता हो प्रश्न आहा ते लोकांनी थारोवंक जाय दोनूच आहा तुका ते पर्याय काँग्रेस किंवा BJP म्हापशान परत कितें बदल जावंक शकता परत तितून आयज जें कितें चल्लां तितून न उलयल्लें बरें न्हू परिस्थिती तुमकां सगळ्यांक खबर आहा ती हांवें कित्याक सांगूंक जाय जे आसा तशें आसा न्हू फुडें कितें जातलें नोकरा तुमचें शासन आसलें पळय म्हणजे प्रताप सिंग राणे आनी त्या उपरांतचे BJPचें शासन हेतून खूब फरक जाल्लो आहा पूण हो फरक आनी तुमी आतां जशें सांगलात की जो काबार जायत गेल्या हेचेर पर्याय म्हणून कितें दिसता पर्याय हांव तुका एक सादी गोश्ट सांगता तुमी प्रताप सिंग राणेचें नांव घेतलें 1980 सालांत तो मुख्यमंत्री जालो हांव तेजे वांगडा लॉ मिनिस्टर फस्ट कायदो तेणें खंयचो करतो फॉरेस्ट कन्जर्वेशन एक्ट तुका झाडां मारपाक परमिशन घेवचें पडा आनी एका टायमार 2 झाडां किंवा 3 झाडां वयर परमिशन मेळना हो सगळ्यात व्हडली गोश्ट म्हाजे लिडर जो प्रताप सिंग राणे आसलो तेणें केली तेणें आनी बाकीचे कायदे खूब हाडलेले आयज जर तुमी अशें पळयत जाल्यार डेली फॉरेस्ट चालूच आहा हे परिवर्तन हे टेकड्यो साफ करप हे परिवर्तन CRZ बांदप हे परिवर्तन आतां मुट्टात थोडे ते शेक आनी कितें कितें चालू आहा पूण तें कळटा न्हू तुमी लोक पाणयान गेले लोक दोंगरांनी गेले लोक शेतांनी गेले मागीर गोंयांत उरले खंय हें परिवर्तन जालां न्हू त्यात प्रताप सिंग राणेचो आयज जो आसा तो वन मंत्री आसा तो आयज खंय तरी म्हणजे तेन्नाचें शासन आनी आतांचें सगळें हितून हांव कोणाचें नांव घेवंक शकना जे कितें परिस्थिती आहा पळय ही तुमीच पळयता न्हू तुमी रिपोर्टर तुमीच त्यो बातम्यो घालता कळ्ळें आनी तेच्या मुळे हितून अमको एकटो सामील आसा अशें जायना तें भरपूर लोक आहा कोणाचें जर नांव घेतलें शेजाऱ्याचें नांव घेतलें तेणें कितलें कन्वर्शन केलें फाल्यां येता ते सायडीक गेलो तेजें नांव येता कळ्ळें हितून सगळें जाय त्यामुळे कोण बरो कोण वायट हे लोकांनी ठरोवंक जाय आनी असो पर्याय